चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब गोवा एक फ्री समर कॅम्प ऑर्गनायज करता नायले. हे कॅम्पाक भुरग्यांक फ्री ट्रेनिंग मेळटलें. तेच भाशेन आमचे बरोबर कोच आहा जॉनथन ॲरन फलेरो आनी तेज भायर आनी 11 कोच आसतले. एक समर कॅम्प फ्रॉम 20th मे टू 2nd जून आनी हे कॅम्पाक हांव सगल्या भुरग्यांक फ्रॉम द एज ऑफ 6 to 14 years आमगे तेलावली, नायले, दावोर्ली, आकेंबाश आनी रुंडामोल हे भुरग्यांक हे कॅम्पा अटेंड करपा जाय. आनी जे पळय बोर भुरगे आसतले ते आमी स्काउट करतले फ्युचरा चर्चिल ब्रदर्स क्लबाकूय. आज तुमकां खबर आहा की फुटबॉला लागून जायतें एस्टेस जालां, बट हो जो क्लब आहा आनी मुगे बाप चर्चिल आलेमांव, मुगे MD साबियो आलेमांव, हांव सांगूंक सोदितां की हे फॅमिलीन चर्चिल ब्रदर्स फॅमिलीन स्पोर्ट्सा जायत केलो आहा आनी स्पेशली फुटबॉल. हे क्लबा आमगे जातली मोर देन 5 decades, 50 years प्लस. आनी हे क्लबा एकूच एक मोटो आहा की गोंयकारां चड आनी चड आमी प्लॅटफॉर्म दिवपा जाय. आनी तुमकां जाणाय हे गांवांतले जायते व्हडले फुटबॉलर्स जाले, जावं रिचर्ड कॉस्ता जो आमी खेळटा आनी लिस्टन कुलासो एरकुलीस आनी जायते भुरगे आहाय. सो पर्पज हे कॅम्पाचो की बोर भुरग्यां आमी चोवपा जाय, स्काउट करपा जाय आनी तांकां फ्री जर्सी, फ्री रिफ्रेशमेंट सगळें मेळटलें. सो हें एक टू बिल्ड द कम्युनिटी ग्रासरूट लेवल एट नावेली. Everyone, my name is Jonathan Filero and I am holding AFC B license. I will be heading the coaching for Churchill Brothers FC Goa for the summer camp. There will be 11 coaches who are AIFF and AFC license coaches who will be there with us, C license and D license coaches. We are expecting around 200 to 250 students and players for the summer camp. It's a great initiative from Churchill Brothers FC Goa under the leadership of Advocate Alanka Alema, who is also the member of the Women's Committee FIFA, executive member of AIFF and chairperson of AIFF Women's Committee. Sir Churchill Alema and our MD of the club, Sabio Alema. I would like to thank them for having this great initiative for Naveli constituency. तुमगोळे खबर आसपाना एक टायमाचेर नावेली म्हळ्यार चिंचोण म्हळ्यार एक बरे प्लेयर चड सारके आनी बेनावली आनी नावेलीचे दोग जाण भाव सारके क्लायमॅक्स आनी कोवन हेणी सारकें नांव दवरलें ओपन कित्याक इंटरनॅशनल नॅशनलाक गेले ते. आज आमची मदें जनार्दन बडे आहा कोच, एक तेका स्वभाव एकदम बरो, म्हणजे एप्रोच तो प्लेयरांक सगल्यांक. आनी तेका लागून तेचे बद्दल CEO वालांका आलेमान तेका निवडून काडला. कित्याक तेगे एक येवजण गेल्या की सगळे भुरग्यांक वयर हाडपाक. सो तेका तें आयज देवान तेका चिन्न आसता म्हटले भाशेन देवान एक बरें देण दिलें तेका. कित्याक फुटबॉलाक तेणें जायत केलें त्या प्रमाणे तेका डायरेक्टली फिफा मेंबर केलें 4 वर्सां. आज पासून इंडियेक कोण वचना. इंडिया लेवलाचेर एशिया लेवलाचेर पयले फावटी वुमेन वालांका आलेमांव
फिफाचे 4 वर्सां मेंबर जालो ताका स्पोर्ट्साची खूब म्हायती आहा चर्चिल आलेमान फुटबॉल चलयलो जायत वर्सां चर्चिल ब्रदर्स जावं म्हगे भाव आसलो तेन्ना परत जिखून जाल्लो आमी चलयले बरें पूण चलयले म्हणटकूच कितलीं वर्सां जालीं 5 डिकेड जाले म्हाका दिसता उलोवले आनी कितले डिकेड जातले ते खबर ना कित्याक ही आमची धूव आनी म्हगेलो पूत साव्यो आनी आमगेलो नातू म्हगे एकलो वळचेवालो पूत नातू आदित्य हे आतां आनीक तसोच आज तेमचे सारके तकल्यान गेलो ना फुटबॉल आनी फुटबॉल म्हाका दिसता आमगेलो एंड आनी जावपाच ना तो कित्याक आमी 4-5 डिकेट काडयो मुखार कितले डिकेट चलता ते खबर ना आनी आज आमी एक फॅमिली फुटबॉल चर्चिल ब्रदर्स स्पोर्ट चलयला म्हाका दिसता आख्या इंडियेचे आजरांनी प्लेयर खेळून गेले आमकां तेजे भाशेन फॉरेनार हांवें व्हडले व्हडले प्लेयर हाडले तुमकां खबर आसतली आज पासून आख्या इंडियेक एक प्लेयर नांव काडलें जाल्यार त्या प्लेयराक सदांच गोल्ड मेडल म्हूण नांव घातलें प्रेसान वडापाव केली आतां आयकता ते प्रमाणे ताका कलकत्ता एम्बेसेडर म्हूण कितें बसत ते सो हांवें बरे प्लेयर हाडले आनी आज बरो फुटबॉल दाखयल्लो गोंयांत आनी हेजे मुखार म्हाका दिसता जेन्ना आमचे आज एडुकेट वालांका आलेमांव म्हगेलो धूव आनी म्हगेलो पूत साव्यो आलेमांव आनी तसोच आमगेलो नातू आमगेलो आदित्य सगळें एकठांय जावन हें जें पळय कितें करूंक सोदता 12 जाणां घेवन जाणां बराबर आनी 11-12 कोच आसतले हे एक बरी वस्त आनी म्हाका दिसता आवयन बापायन नावेलीचे आनी दुसरे सायडीचे जे कोण लोक आहा बाणालेचे जावं खंयचे कॅम्पाक कोणा येवपाक जाय ते कॅम्पाक येवपाचें आनी मुखार हे कॅम्प जावन म्हणटकूच भुरगे मुखार पावपाक म्हगेलें एक आवडो कित्याक आज हें असलें कॅम्प तरी केलें जाल्यार आमचो प्लेयर मुखार खंय पावूंक शकता इंडियेच्या लेवलाचेर न्हय नॅशनल लेवलाचेर न्हय हाका संवसारा पावूंक शकता कित्याक आज तुमकां खबर आसतली वर्ल्ड कपाक तर एक प्लेयर खेळटा तो प्लेयर जाका डायरेक्टली वचना आमगेलें कितें आसता एक सेलेक्शन जालें की ना आतां आमगे इंडिये गेम वयता खंय सेलेक्शनाक आमी केन्ना क्वॉलिफाय जायनाय कित्याक 2 प्लेयर चर्चिल ब्रदर्स 2 प्लेयर मामाडन 2 प्लेयर ईस्ट बेंगाल 2 प्लेयर मोहन बागान आनी FC अशें करून ते काडा आनी तें सेलेक्शन जायना सो आज ही एक वस्त तें करूं सोदी त्या प्रमाणे आज हें तरी मुखार वयलें न्हू हें असलें हें कॅम्प जाल्यार एक भुरगो 5 वर्सां त्या भुरग्याक 5 वर्सां कितली वर्सां म्हणटकूच समज 17 ती 13 वर्सांच्या भुरग्याक तरी सेलेक्ट केले 100 भुरग्यांक सेलेक्ट केल्या इंडियेचे आनी तेंक तरी स्टडी करपाक तेंक थोडें दिलें रावपाक थिंगाच कॅम्पान स्टडी करपाक आनी खेळपाक आनी 5 वर्सां तरी त्या प्लेयरांक तरी भायर काडले जाय तूं 100% आमगे इंडिये गेम क्वॉलिफाय जावपाक शकता कित्याक इंडियेचे आख्खे जावं कर्नाटका जावं केरळा जावं महाराष्ट्रा जावं गोवा सगळ्याक आमगेले फुटबॉल रोगता पूण आमगेलें तें मुखार वचना तेका मुखार वचपाक तेका ताकद दिवपाक जाय मुखार वचपाक तेका खंयच्या वेळान वचपाक जाय तें दाखोवपाक जाय कित्याक ते 17 वर्सां भुरग्यांक तरी सेलेक्ट केलें जाल्यार 100 भुरग्यांक आख्या इंडियेचे एक लेवलाचेरू आनी तेंका तरी 5 वर्सां तांकां शिकोवप दिलें आनी कॅम्पार दवरले एक वर्सान 20 जाण भायर काडले बरें आनी 20 जाण भायर काडले आनी 20 जाण तर ते उर्ज जायत तांकां तरी क्वॉलिफाय करपा जाल्यार 100% इंडिया क्वॉलिफाय जातली आज आमी इतली जाता इंडियेकू 2 प्लेयर गेले 2 प्लेयर तेंगेले करून सेलेक्शनान रावता तेश करून सेलेक्शन जायना सो खंयचोच वर्ल्ड कपा प्लेयर पळया तो 5 वर्सान भायर काडाय जावं पोर्तुगाल जावं ब्राजील जावं डेन्मार्क खंयचेय तूं तेका खबर काडपा जाता प्लेयर पळय म्हणटा वर्ल्ड कप खेळटा तो 5 वर्सां सारको एक एकेडमी रावन मुखार वयता
सो म्हाका जाय जे आज मुगेली दू एडवोकेट वालांक आलेमांव आनी पूत साबियो आलेमांव जे आज हें कितें करूं सोदता तेजेर आमचे नावेलीच्या लोकांनी बाणावलीच्या लोकांनी कोणूच दुसऱ्या गांवच्या लोकांनी आपल्या जे पुताक तर मुखार वचपाक जाय जाल्यार तेमी हे कॅम्पार येवचें आनी मुखार एक बरो प्लेयर जाल्यार पडून हांव मागता एकूच हांव आनी दुसरें म्हळ्यार हें चेवडांकूय इट्स फॉर गर्ल्स एंड बॉयज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक हांव जॉनथना कडेन उलयतालें की आम जाय टोर्नामेंट कोताय पूण चड आम टोर्नामेंट कोताय ते ओन्ली फॉर मेन्स फुटबॉल आनी आज ती पळयली जाल्यार वुमेन्स जे आमची इंडिया टीम आहा हॅव क्वॉलिफायड फॉर ऑल एशियन क्वॉलिफिकेशन जावं ते आमगेले सिनियर टीम अंडर-20 आनी आज तुमकां खबर आहा आमगे अंडर-17 टीम क्वॉलिफाय जाल्या आनी ती आज चायनाको खेळपा आहा आनी आज जरी तर ते जिखिले we can even qualify for the FIFA World Cup. So, आमी गोंयचे चेडूं मनशां for a girl child, we need to support the girl child, we need to empower the girl child. So I was telling Jonathan, we have to do this tie up with all the schools and have a proper league for the girls and take it forward from here. So the goal is not only for men's football, but it is for the girls and boys. अरे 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 आवयस अरे वा आता हाजे किती घेतली तू आई म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया मागीर तुका जाय तितली तू सिरियलां पळय तिका काय तुका गो आई एक बरो आयफोन घेऊया हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही तिका का तुका रे रिला पळोवपाची ती आनी तुका झगडी करपाक जाय टीव्हीच घेऊया हांवें सांगला पळय आयफोन घेऊया कांयच गरज ना टीव्हीच घेऊया ना हांवें सांगलें एकदां टीव्ही ओगी रावा मातशी आज्जे तुका आमी दात घालुया भांगराचे They call me Aji Boom Boom. Bhangra Valor Burgi पसंद जाणा. So invest in gold and make a smart choice. only at Ullas Jewelers. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.